नमस्कार आणि येवकार तुमका सगळ्यांक आयच्या या कार्यावळीन तुमच्या मुखार आम्ही घेऊन आयिल्ले आसा राज्याचे भाजपाचे प्रेसिडेंट श्री दामोदर नायक हांका। नमस्कार सर। पहिल्यान पयली तर तुमका कॉंग्रॅच्युलेट करता, तुम्ही अपॉइंट जाल्ले आसा एज अ भाजपा प्रेसिडेंट। आणि हांगासरल्यानूच सुरुवात करता की एज अ स्टेट प्रेसिडेंट, स्टेट भाजपा बीजेपी प्रेसिडेंट, तुमचे प्रायमरी गोल्स किती आसा येता त्या काळान? झेडपी इलेक्शन्स तसेच म्युनिसिपल इलेक्शन्स आणि 2 वर्सांचोच काळ उरलेलो आसा विधानसभेक, तर किती प्लान आसा भाजपा पक्षाचो? नंबर 1 म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक पयली थँक्यू, म्हणजे आयज ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या की टू शेअर माय फिलिंग्स आणि द प्लॅन्स। भाजपाच्या हातून पहिली म्हळ्यार भाजपा ही संघटनात्मक पार्टी, जे संघटनेच्या जोराचेर पक्ष घट जाले नंतर सत्तेचे एक साधन म्हणून उपयोग करता। आणि त्या खातीर आमचं पयलीं सगळ्यांत हें आसा की सत्ता साध्य जर करपाक जाल्यार संघटन पयलीं घट जावपाक जाय, ऑर्गनायझेशन घट जावपाक जाय। आणि हें ऑर्गनायझेशन आतां फाटल्या अनेक वर्सां पक्ष खूब वाडला, जुने लोक आसात, नवे लोक आसात, आणि खूब जाणांचे पार्टीन येवपाचो, तांच्या पार्टीन प्रवेश करपाचे मनशाय बी आसा। कारण नरेंद्र मोदीचे काम आसत, 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी जाता तो देश आसत, आणि त्याच बरोबर एका डेव्हलपमेंटाच्या स्टेजीर वचपी एक बरी पार्टी, ज्या पार्टीन भितर रावून राष्ट्रवाद जपपाक येता, इतले जे तांकां सगळ्यांक कळटा ते अशें सगळ्यांक मेळून घेवन पार्टी फुडें व्हरप। आणि तुम्ही असो स्टेटमेंट देखून केल्लो जेन्ना तुम्ही अपॉइंट जाल्ले की कोर बीजेपी मेंबर्स आसा जे सोडून गेल्ले आसा पक्ष, तांकां तुम्ही परत हाडपाचो प्रयत्न करते। खंय पर्यंत पावल्लो आसा हो प्रयत्न? फाटल्या जवळ जवळ अजून 2 महिने जावनात, पण फाटल्या जवळ जवळ 1.5 महिन्यान म्हजो प्रवास चालू आसा। हांव खूब जाणांक मेळटा, कार्यालयान मेळटा, त्या प्रत्यक्ष तांच्या घरा कडेन वचून मेळटा, किंवा जे जे काही प्रोग्राम्स जाता त्या प्रोग्राम्साच्या माध्यमांतल्यान त्या जाग्यार वचप जाता, प्रोग्रामी जालो, लोकां भितर मिसळपी जाता, आणि हळू हळू पार्टीची जी बांदणी आसा ती बांदणी करपाचो प्रयत्न आसा। जुने अनेक म्हाका मेळपाक लागल्या, हांव प्रत्येक हातून भितर वता, मतदारसंघान वता, थंय जुनो कोण आसलो की ताका वचून मेळटा। म्हाका थंय थंयचो स्थानीक आमदाराक ताका घेवन बरोबर वचपाक, किंवा थंयचे किंवा आनी अशें कांयच म्हाका बंधन ना। ताजें कारण ते जुने जे आसात ते काही गोष्टीन समजा कोण तरी आमचे विरोधान आसत, किंवा त्या आमदाराच्या विरोधान आसत, किंवा बाकीच्या काही गोष्टीक लागून वगी आसत, पण त्या मनांतल्यान भारतीय जनता पार्टी आसा। आणि म्हणून थंयची जी भारतीय जनता पार्टीचो जो बॅकलॉग आसा, किंवा ती मतां जी आसात ती वाडपाक जाय, आणि त्या खातीर तांच्यांनी एक्टिवली पार्टिसिपेट जावपाक जाय, हाजो हो एक हेतू आसा। तुमचे अजून मेरेन कोणा कोणाकडेन संपर्क जाल्ले आसा? जे खुबशे जाग्यांनी हांव पावला, मुद्दामून हांव नांवां घेना, कारण राजकीय क्षेत्रान बरोबर सामाजीक बांधिलकी आणि मैत्रीपूर्ण वातावरण जपत आमी फुडें वतात। त्या उदाहरणान जर सांगपाक जालें की समजा एका मतदारसंघान 4-5 अशे नेते आसात, जे पूर्वीचे आमचे प्रमुख कार्यकर्ते म्हणून वावुरले आसा। आता कदाचित तांचे कडेन कदाचित पद नासत, किंवा आमी तांकां खंय तरी आपोवन आसतले, पण हाजो अर्थ असो न्ही की आमी तांकां विसरल्यात आणि आमी तांकां विसरतले, ते आमकां जायच। आणि म्हणून त्या निमतान तांचे कडेन वचप। खूब जाणांनी सांगलें म्हाका, हांव गेला ग्रुप एक की बैठको चालू आसात, एक 5-6 जाण मेळटात, ते म्हणटा आमी आसात, आणि आमी तुमचे बरोबरच रावतले, आणि आमी आतां फुडें येतले। आतां आमकां कोण तरी आमकां विचारपी जाय आशिल्ले, म्हणटकीर आमी आतां ते विचारपी जो जाय आशिल्लो, म्हणून तांचे कडेन वचून जी पळय आमची जी कनेक्ट आसा तो कनेक्ट जुळोवपा लागून आमी प्रयत्न करतात, आणि त्या प्रयत्नाचो भाग आमी सक्सेसफूल जावपाक लागल्यात। एक मुद्दामून पॉयंट सांगता, तो म्हणजे वचचो सकयल पर्यंत पर्कुलेट जावचो असो ताजो उद्देश आसा। द पॉयंट इज, एक कार्यकर्तो कसो आसता, पेटून उठता आणि तो 50 लोकांक सांगता, पळय ह्या फाटी हांव दुसऱ्या कोणाचें नांव घेना, ह्या फाटी हाका हाडपाक जाय, अमके काडपाक जाय, ताका हाडपाक जाय, आमी काम करुया, भाजपा काडपाक जाय, भाजपा काडपाक जाय। पण तो काही गैरसमजाक लागून, किंवा पूर्व कितें तरी हातून हें आसल्या कारणान तो आपल्या वतांनी मत मारता, तो वता, तो भाजपाचोच, तो भायर सरता, आपल्या घरच्यांक व्हरता, आपले मतदान करता, आनी येता, आनी परत वग्गी बसता।
पण तो पहिली ती शक्ती यूज करतालो संबंध धावत वचून त्या पूर्ण कॉलनीतले लोक, गल्लीतले लोक, वाड्यावयले लोक किंवा खंयचे आसता तांकां भायर काडटालो पळय, ते तो काडपाक वचना. ताका परत एकदां पेटून ताजे बद्दल तातूंत ती चेतना निर्माण करपाचें काम आनी ताका संघटनेन बांदून घेवपाचें पळय जें काम आसा तें काम आसा. तुमकां दिसना हे स्वता जावन खंय ना खंय ते तुमीच म्हटले की तो स्ट्रगल आतां उरलो ना. बीजेपी हो सरकार कोर मेंबर्स आता कमी दिसता, बीजेपी पक्षान कोर मेंबर्स कमी दिसता आणि डिफेक्टर्स चड दिसून आयला. बीजेपी उरलो ना. न्यू फेसीस कितें येवपाचे चान्सेस आसा? तुम्ही चान्स दितले फुडल्या इलेक्शनात? डेफिनेटली, कारण दोंगांकी बरोबर घेऊनच वचपाचें हें आमचें ध्येय आसा. कारण अशें आसा की पक्ष तळेशें साचला आनी ते तळें धक्के जालां अशें बीन. पक्ष हो एक व्हांवती नदी, ही निरंतर प्रक्रिया आसा. पक्ष फाल्यां दामू नायके वगी बसलो म्हणून पक्ष सोंपलो असं जायना. पक्ष सर्वश्रेष्ठ. पक्षान व्यक्ती ही इम्पॉर्टंट ना. पक्षाचो जो कार्यकर्तो आसा तो इम्पॉर्टंट. ह्या सगळ्या कार्यकर्त्याचे लोक जो मेळ आसा तातूंत पक्ष आसा. न्यू फेसीस तुम्ही चान्स दिता म्हणटा, बट आता आमी पळयता की ऑलरेडी सीट्स एक्झिस्टिंग फेसीस आसा ह्या सीट्साचे. सो कितें खंयचे सीट्स अवेलेबल आसा तांच्या? राजकीय हातून भितर आमी पूर्णपणे ताजो अभ्यास करतले. ज्या ज्या जाग्याचेर ज्या वेळाचेर प्राप्त परिस्थितीनुसार जो निर्णय घेवपाक जाय तो निर्णय आमी योग्य घेतले. त्या वेळाचेर आमी कोणाची तमा आनी हें तशें बाळगोवपा ना, कारण आमकां पक्ष व्हडलो करपाचो आसा. हांगा कोणी तरी व्यक्ती व्हडली जावपाची ना. डिफेक्टर्स आयिल्ल्या कारणान खंय ना खंय कार्यकर्ता अपसेट जाल्ले आसा. सो तांकां कन्विन्स करपा खातीर कितें प्रयत्न आसतलो सरकार? हांव खुबशे जाग्यांनी वता, त्या जाग्यांनी काही गजाली मुद्दामून सांगता. केन्ना केन्ना एक परिस्थिती अशी आसता की त्या परिस्थिती भितर आमकां काही नवीन लोकांक घेवनूय बी फुडें वचचें पडटा. कारण तें सरकार घट जावपाक जाय, सरकाराक स्टॅबिलिटी येवपाक जाय. आमचे कडेन इतिहास आसा. आमचो इतिहास असो आसा की आमी एका मंत्र्याक मेळटाले आनी घरा कडेन वचून न्हिदताले आनी तो दुसरे दिसा येवन मेळ म्हणटालो. परत जर दुसरे दीस ताका वचून जर मेळपाक गेलो तर मंत्रीच ना. रातया भितर सरकार गडगडलें. अशें कितले फावटी इन्सिडेंट जाताले. म्हणून आमकां गोवाचे लोक अजीब गोंयान केन्ना सरकार पडटा आनी केन्ना दुसरो मंत्री येता, रातया भितर कितें जाता. पण 2012 नंतर आता पर्यंत म्हणजे तेन्नाय लोक तेन्ना गाळी मारताले, घे सरकार पडलें आनी कितें जालें, ताका घेतलो ताणें तेको दिलो आनी सरकार जालें. 2012 नंतर ही प्रक्रिया बंद जाल्या. पण पक्षाच्या घटसाणीक लागून केंद्रान गव्हर्नमेंट आसतना पक्षाची घटसाण लागून आमचो जो राजा आसा, जो कोण लिडर आसा तोच ठाम आसलो जाल्यार सगळ्यो गोष्टी मुखार व्हरपाक मेळटा, डेव्हलपमेंटाचे पावंडे. पूण त्या खातीर सरकारची स्टॅबिलिटी जाय आनी त्या प्राप्त परिस्थितीनुसार केन्ना केन्नाय आमकां सत्ता घेवन हें फुडें व्हरपा लागून काही गोष्टी करच्यो पडटा. ताका पर्याय ना. आनी त्या पर्यायान भितर कोणाक तरी घेतले, ताका भितर गेले, तांचे भितर आमकां सांबाळून घेतले आनी आमी फुडें गेले. आनी तातूंतल्यान आमकां सगळ्यांची सरमिसळ म्हणजे दोगांयकी मिलन करून आमकां फुडें वचपाक जाय. हो एक ध्येय तातूंत भितर आसा. एक गोश्ट मुद्दामून हांव नमूद करता, ताजो म्हणजे दुसरो अर्थ काडचो न्ही. छत्रपती शिवाजीचें हांव मुद्दामून उदाहरण दिता. ज्या वेळाचेर पन्हाळ्याक वेढा घातिल्लो त्या वेळाचेर मिर्झा राजे त्या वेळाचेर हें आयल्लो तेन्ना शिवाजी कितें 23 किल्ले आसा पळय न्ही, ते 23 किल्ले सोडचे पडले न्ही. पण ते जिखिल्लेच न्ही ते किल्ले. अनेक लोकांनी थंय प्राण दिल्ले, कोणाचो दोळो फुटिल्लो, कोणाचो घोव पिड्ड्यार जाल्लो, अशे जिखिल्ले किल्ले ते. स्वराज्या खातीर आशिल्ले अशे किल्ले ते. पण ताका बाबड्याक ते दिवचे पडले त्या वेळाचेर. प्राप्त परिस्थिती अशी आशिल्ली की हळू हळू त्या सगळ्या सैन्यान घातिल्लो वेढो 2-3 वर्सां सुटूना. अशा वेळाचेर कॉम्प्रोमायज लेवलाचेर एक प्रत्यक्ष राजा सुद्धा त्या वेळाची परिस्थिती कितें कदाचित हांव चुकतय बीन, डोंट मेक इट हें म्हणजे सांगपाचें तितलोच म्हणजे वेळेच्या अभावीन हांव शॉर्टकट प्रिसायजली सांगता. त्या वेळाचेर तो हातीन आयले सुद्दां सोडचे पडटा. आमचें बी तशेंच आसा. एक मतदारसंघान कार्यकर्त्याच्या बलिदानाचेर, कार्यकर्त्याच्या त्यागाचेर, कार्यकर्त्याच्या संघर्षाचेर तो बाबडो वता बिस्किटी खावन केन्ना हातीक काय मेळनासतना उपाशी रावन पक्षान काम करून ताणें तो मतदारसंघ घट केल्लो आसता. पण इतलो तातूंत भितर जीव आसता. पक्षा खातीर ताणें त्या थंयच्या कोण तरी स्थानीक जो कोण कॅन्डिडेट आसतलो वा कोण आमदार आसतलो त्या वेळी झगडी मारिल्ली आसता. काही कार्यकर्त्यां कडेन ताणें तकल्यो फोडून घेतिल्ले आसता, वायटपण जाल्लें आसता. अशें आसतना सुद्दां त्या वेळाचेर आमकां ह्या स्वराज्याच्या संकल्पनेक लागून, सत्ता आसपाक लागून
त्या वेळाचेर तो केन्ना केन्ना तो मतदारसंघ असो दिवन उडोवचो पडटा. त्या वेळाचेर त्या म्हज्या कार्यकर्त्याचे कितले यातना जातले आसतले, त्या म्हज्या कार्यकर्त्याक कितले दुखला आसतले हाची चिंता आमकां आसता. पण आमी काही गजाल्यो सांगपाक शकना. दोळ्यान आमी दुकां हाडून ताजे फुड्यान वचून गळ्याक गळो घालून कारण हे राज्य फुडें व्हरपाचें आसा. सत्ता ही टायम बिंग आसता, पण सत्तेचो वापर साधन तें साधन म्हणून जनते खातीर कशें करप, लोकां खातीर कशें करप, दीस इज अ होल स्टोरी. लोकसभा इलेक्शना कडेन वळटा. लोकसभेची जी तिकेट आसा ती कोर मेंबर्साक न मेळटा खंय ना खंय एक नव्या फेसाक आनी भायल्या मेंबराक मेळ्ळी. तुमकां दिसना की विनेबिलिटीचो चान्स कोर मेंबरा कडेन तिकेट आसल्यार चड आसतलो आसलो आनी हे डिसिजन खंय ना खंय चूक जाल्ली आसा? ना, आमी प्रयत्नय करपाक जाय न्ही. आतां प्रयत्न करना जाल्यार कशें जातलें? लोकांनी विचार करूंक जाय न्ही. आमी महिलाक सबलीकरणाच्यो गोश्टी उलयता, पण एका महिलेक दिली ती तिकेट लोकसभेक ज्या वेळाचेर डिक्लेअर जाली त्या वेळाचेर आमी सर्वस्व आमी घातले आनी आमी काम करपाक लागले. आमी खंय तरी निपून रावले ना. पण लोकांक सुद्दां त्या हातूंतल्यान विचार करपाक जाय आशिल्ले की वयर तांच्यांनी विचार जर केला जाल्यार तो सुद्दां विचार पार्टीच्या बऱ्याक लागून केला. कदाचित फाल्यां विधानसभा आसूं शकता. फाल्यां विधानसभेक लोक अशेंच म्हणटले तुमीच विचारता नव्याक संदी दितले काय म्हणून. म्हणजे नव्याक संदी दिवप ना, आसा ताकाय दिली आनी दिली जातकीर बीन तेंच म्हणप. म्हणजे दिली जाल्यार ताका हाडप ना आनी दिली ना जाल्यार नव्याक दिली ना म्हणप. कारण लोक 4-5 भशेन आसतलो, पण सगळ्या बाजून विचार करून पक्ष योग्य तो निर्णय घेता. ओके. वळटा चर्चा चल्लेली आसा कॅबिनेट रिशफलाची आनी हाल्ली BL संतोष देखून आयिल्ले, तांच्या बरोबर मिटींग देखून जाली. सो केन्ना जावपाचो आसा कॅबिनेट रिशफल? भारतीय जनता पार्टीची एक प्रक्रिया आसा. एक पेपरान बातमी आयली, दुसऱ्या पेपरान बातमी आयली, किंवा 1-4 कार्यकर्त्यांनी काही गोष्टी सांगल्यो किंवा आमदारांनी गोष्टी सांगल्या म्हणून उचलली जीभ लावली तळ्याला करपासारखी पार्टी. मुख्यमंत्री देखून केल्लो प्रश्न तांच्यांनी म्हटला चेंजीस जातले म्हणून. ती पार्टीची एक प्रक्रिया आसा. त्या प्रक्रियेनुसार आमच्या प्रदेशाचे अध्यक्ष आसतले, आमचे म्हणजे प्रदेश अध्यक्ष म्हणून आसतले किंवा बाकीच्यांचे आसतले, सगळ्यांचे म्हणणे आमी मांडून योग्य तो निर्णय आसा तो तांच्या पक्षश्रेष्ठी फुड्यान थंय दवरला. कारण तांचेय मार्गदर्शन जाय. तेन्ना मुख्यमंत्री, प्रदेश भाजपा आणि केंद्रातले आमचे नेते हांच्या समन्वयान ताजी मांडणी जातली आणि योग्य रितीन जातली. ताजो अभ्यासी जाला, ताजो रिपोर्ट दिवपाचो आसा, तो रिपोर्टय तांचे कडेन वयर अभ्यास जाल्लो आसा. सगळं अभ्यास जाल्लो आसा. म्हणजे अभ्यासान कितें आसा तें तुका कसो सांगतलो? अभ्यासान कितें आसूं शकता. सो आता केन्ना जावपाचो? तेच सांगलें न्ही, अभ्यासान कितें आसूं शकता. ते मार्क कितें बरयला पळय न्ही ते कितें आसूं शकता. ओके. आमी पळयता की BJP आनी MGPचो जो अलायन्स आसा, येता त्या इलेक्शनान हो अलायन्स आमकां दिसतलो काय BJP सोलो कंटेस्ट करतली? भारतीय जनता पार्टी हे आपले सगळे मतदारसंघान आपले संघटन वाडोवपाचे प्रयत्न करीत आसता. प्रत्येकाचो अधिकार आसा तो. मगो पक्ष आपले संघटन वाडयतलो, मगो पक्ष आपले हे करतलो. भारतीय जनता पार्टी म्हणून म्हाका फक्त एकच दोळ्या मुखार दिसता, ते म्हटल्यार आमच्या विचारसरणीचे, आमच्या विचारधारेचे आणि आमच्या अंत्योदय तत्व मानणाऱ्या हातूंतले जे कोण मंडळी आसा तांची एक घटमूट अशी वीण एक बांदपाक जाय, ती आमी बांदपाक. त्या हातून भितर 2027 पर्यंत जिखपाक जाय. इनफॅक्ट काही लोक 30 म्हणटा, पण 2027 27चे घोशवाक्य पयलींच आमी म्हणिल्ले आसा, ते घेवन आमी बांदणी करता. म्हणजे तुम्ही ट्राय करतले BJP सोलो? आमकां 2027 आसा. मगो हो आमचे बरोबर आसा. मगून आमचे बरोबर आता सरकारान भागीदार आसा आणि काही गजाली ज्यो आसा त्यो त्या प्राप्त परिस्थितीनुसारच ठरतात. ओके. पण हाल्ली एक स्टेटमेंट केल्लो दीपक ढवळीकरान की BJP आणि MGPन अलायन्स करूं ना जाल्यार BJPक विकते घेवचे पडटले MLA. हाचेर भारतीय जनता पार्टी हे देशातील एदी व्हडली पार्टी आसा. ताजे 15 कोटी मेंबर जाल्ले आसात. गोंयांत 4.25 लाख. आता हे मेंबर कागदावेले बंडल मेंबर न्ही. फाटल्या वेळाचेर कागदार आशिल्ले, म्हणजे बुक बरयताले. कदाचित 1-2 मतदारसंघान आमी चुकले आसत, कोणी तरी ते
चुकीच्या पद्धतीने डबल नावां बरयले आसत एकातून. पण आता ते मोबायलाचेर तूं रिंग मारले शिवाय आणि डायल हे केले शिवाय तुका ते येना. सो इतली सिस्टम फूल प्रूफ हे आसा की तुजो फूल डेटा तातूंत भितर प्रोफायल मशीन आसा. ताणें विलिंगली मारल्या. तुज्या हातांतलो मोबायल काडून हांवें तुजो नंबर मारून मेंबर करूना. विलिंगली ते विलिंगली 4.25 जर लाख जे मेंबर जाल्ले आसा तांच्या आधाराचेर कार्यकर्त्याच्या बळग्याचेर आणि तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेमान जे भारतीय जनता पार्टी आज येदी व्हडली 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी करपी नरेंद्र मोदी सारखे नेतृत्व जगार ज्याचो आवाज आसा अशें सगळें आमचे कडेन आसा. आमकां आनी कितें जाय? आमची बाजू लंगडी ना. लंगडी बाजू आशिल्ली समजा वीक आशिल्ली जाल्यार काही गजाली उलोवंक जाताले. सो वी आर द वन ऑफ द कितें म्हणटा ते चड मेंबर आशिल्ली जगातली एकमेव. ओके. वळटा की एक कॉन्ट्रोवर्सी चल्लेली की आदले मंत्री सरकारचे पांडुरंग मडकईकर हांच्यांनी म्हटले की 15 ते 20 लाख तांच्यांनी सरकारच्या एखाद्या मंत्र्याक दिला आपले काम करपाक. हाचेर मुखेलमंत्रीक प्रश्न केलो तेन्ना तांच्यांनी म्हटले की ते इंटरफेअर म्हणजे ते हितून इन्वॉल्व ना म्हणून. जाल्यार ते स्वताक क्लीन चिट दिवन दुसऱ्या आपल्या बाकीच्या सरकारच्या मंत्र्याक स्वताच्या मंत्र्याक क्लीन चिट दिना. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? निश्चितच हो सरकाराचो मुख्यमंत्र्यान पळोवपाचो मामलो आसा. पक्ष म्हणून जर आसा ताजेर हांव निश्चितच हांव चवकशी करता. कारण ते अशीच काडले आनी बातमी आयली आनी ताका काडून सायडीन उडयलो अशें जायना. पण काही अशें दिसता की प्रत्येक गोष्टीचेर हांवें पत्रकार परिशद घेवन ताजो बावू करचो ना. आमकांय म्हणटकीर म्हणजे कशें सो कॉल्ड एका डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी कशी चालू आसता सगळ्यो गोष्टी आसा त्यो सगळ्यो पक्षाक ज्या एक्सेप्टेड आसा तितल्यो गोष्टी जातात आनी जातल्यो. हाचेर तुमची चौकशी झाली ना? चौकशी कितें एक दिसाचो पेपर न्ही तो बरयलो आनी सांजचे बरें मार्क जाता ते. कारण खुबश्यो गजाली आसा त्यो गजाली ते मेळटले त्या वेळाचेर तांचे कडेन उलोवन फर्स्ट आपूण तांकां सांगता. बीजेपी पक्ष हाचेर कितें एक्शन घेतलो सांगले न्ही आतां. ताणें मेळूंक जाय. ताणें काय अध्यक्षा कडेन म्हजे कडेन उलोवना. तांकां जर कितें जर आशिल्लें तांच्यांनी आमचे जर संघटन मंत्री आसा तांकां जर सांगिल्लें आसा जाल्यार हांव आयकून घेवपाक शकता. पण विशय सकयल येवन गाडयेन बसून भायर सांगपाचें तांकां कोणें हें दिलें आसा पक्षाच्या हातून. आपूण पक्षाचो जर म्हणटालो पक्षाचे कोणा कडेन उलयल्लें आसा. सो खुबश्यो अश्यो गजाली आसा. पक्ष असो वाऱ्यार फेसबुकाचेर पत्रकार परिशदाचेर किंवा प्रेस हाचेर चलना. पक्ष हो संघटनेचेर चलता आनी पक्षाच्या प्रत्येक लोकांक आमचेर विश्वास आसा. त्या बशिल्लो तो मनीस थंय योग्य ते निर्णय घेतलो म्हणून. कदाचित काही निर्णय पयलीं केन्ना तरी चुकीचे जाले पूण हाजो अर्थ असो न्ही की सगळ्योच गोष्टी ग्रांटेड घेतल्यो म्हणून. पक्ष आसा पक्ष योग्य ती भुमिका घेतली. वळटा गोंयांत चल्लेली मोठी कॉन्ट्रोवर्सी म्हणटा ती देव खापरेश्वराची. जे कितें सिच्युएशन घडलें तुमकां दिसता ते करेक्ट वे आसलो? न्ही पयली गजाल म्हटल्यार हे ताजे पयलीं कितें जालां ताजो म्हणजे कितें इन रायटींग जालां कोण कितें इन बशिल्ले ताजे पयलीं कितें करपाचें हाजेर भितर म्हजो तितलो पूर्ण अभ्यास ना. पण गोंयचो लोक हो आसा हो गोंयचो लोक हो पापबिरू. गोंयचो लोक हो देवाक मानता. आमी अशे लोक आसात की उजवाती पुडो जर वाटेर जर घेतलो आनी ताजेर तें देवाचें चित्र आसा जाल्यार तें सुद्दां आमी पांयपणां पडना थंयच पांय पडटा ताका. आमच्या हातून जी मूर्ती प्राणप्रतिश्ठा केल्ली आसता ज्या हातून देवत्व आयिल्लें आसता ताका आमी देव म्हणटात. पण तरी आसतना आमी गणपती हाडपाक वता ती पयली ती मुर्तीच आसता पण तरी पण आमी तिका भावनीत्मीक इतलें हें आसता की थंय पांय पडटा. हय पूण खंय ना खंय ह्या हितून उजवातीक जे कितें पडलें जाल्यार थंय देवाचो जो विशय आसा तो देवाचो विशय हो एक वेगळे तरेन आसा. तातूंत हांव इतलो एक्सपर्ट जालो ना की ताजेर उलोवपाक. तातूंतले ते एक्सपर्ट्स जे आसात ते तातूंतले हातून पक्ष खंयच येना. सरकाराची भुमिका आणि त्या कॉन्ट्रॅक्टराची भुमिका जी कितें आसा तांच्यांनी कितें हें हातून घेतला तातूंत आसा. तातूंत भितर देवाचो कौल आनी कितें आसा वेगवेगळे मत आसता. कित्याक ह्या एका देवळान असोय कौल आसता की दुसऱ्या देवळान दुसरो कौल आसता. हांव ताजेर भितर परत एकदां सांगता ह्या कॉन्ट्रावर्सीच्या हातून भितर म्हाका मुद्दमून पक्ष म्हणून भितर पडपाचें ना आनी पक्षाच्या हातूनय कांय देवाक आमी मानता. सकाळी देवाक पांय पडले शिवाय आमी भायर सरना. इतलें आमच्या हांगा बशिल्लें आसा.
बट तुमका किती दिसता तुमचं पर्सनल ओपिनियन लाईक माझं इज पर्सनल इट ओपिनियन केन्ना करेक्ट वे असलो हो हाजे पयलीं म्हाका म्हजो पर्सनल ओपिनियन 18 तारखेचे पयलीं आशिल्लो. ज्या दिसा भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष जाला तेन्ना पासून म्हजो पर्सनल ओपिनियन उरुना. तो सगळो सर्वसमावेशक सगळ्या लोकांचो गोंयकाराचो जाल्लो आसा. तेन्ना हांवें तोलून मापून जबाबदारीन रिस्पॉन्सिबिलिटीनूच उलोवचें पडटा. म्हादईचो इश्यू जो आसा कर्नाटकान कॉन्ट्रॅक्टर्स सायन केल्ले आसा म्हादईचें काम सुरू करपाक कितें आस- ह्या विशयाचेर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवणी जाल्ली आसा. हय. मुख्यमंत्र्यान ते पॅनल जे आसा आनी एडवोकेटाचे तांकां आपोवन येणाऱ्या फाल्यां 8 दिवसां भितर आपूण काही आमदारांक आणि 8 किंवा 15 दिवसां आमदारांक आनी हांकां आपोवन त्यांचे सगळें फूल ब्रिफींग आसा ते करपाचें आसा. ओके ताजेर रोखड्या विशयाचेर आमी तकली घातली आनी ओके आणि तुमकां दिसना की खंय ना खंय सरकार कमी पडलेलो आसा म्हादईच्या issue- अजिबात ना. कारण अनेक तातूंत भितर कायद्याचे वाटो मागीर पळवाटो कॉन्ट्रॅक्ट एक्च्युअल पोजिशन आणि त्याच बरोबर थंयच्या सरकाराची भूमिका आमच्या सरकाराची भूमिका कोर्टातलो विषय आणि कोर्टान आमचे कशें प्रेजेंटेशन आसा तांची कशी अरेरावी दादागिरी आसता आणि आमी खंयचे तरेन ते फुडें वता ह्या सगळ्याचो पूर्णपणे रिपोर्ट येणारे आम्ही 8 म्हटलं मागीर तूं म्हाका 8 दिसांनी विचारीत म्हणून 8-15 दिसांनी म्हटलें. ओके हाल्ली आमी एक इश्यू पळयल्लो की इंटरनेट सर्व्हिस प्रोवायडरांनी आपले ड्यूज पे करूना म्हणून गव्हर्नमेंट ऑफिशियल काशीनाथ शेट्टेने एक्शन घेवपाक तो भायर सरिल्लो. थोड्या दिसान आमी पळयता की काशीनाथ शेट्टेचो बदलाव जावन दुसरो आसा त्या जाग्यार आता. सो तुमकां दिसना की खरेंच गव्हर्नमेंट ऑफिशियल जे एक्च्युअल काम करपाक भायर सरला तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय आसलो आनी खंय ना खंय जावपाक जायनासलें. दोन्ही गजाली आसा. एक अधिकारी जेन्ना काम करता तेन्ना ताका ताजे हायरचो आसा तांचेय केन्ना केन्नाय मागीर म्हणटा की सरकारान अडयले की सरकार मदीं पडटा म्हणून. परत लोकांचे गोष्टी आसा त्योय बी लक्षांत दवरपाक जाय. निश्चितच एक सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स हायकोर्टाचे गायडलायन्स आसा त्यानुसार फुडें वचपाक जाय ही एक बरी गजाल आणि त्यानुसार एक्शन घेवपाक फुडें गेले ती बरें. पण एक टायम लिमीट आसा तो एक थिंग दिवपाक जाय. खंय तरी समजा तो समन्वय मातसो चुकलो सो म्हाका दिसता. तो चुकूंक जायना आशिल्लो. एक बरो अधिकारी बरें काम करता ताजें कौतुक करपाकच जाय. फाल्यां समजा तुका एक नोटीस धाडली आनी तुजें म्हणपाक दिलें पण तुजे कडेन तुका एक सेकंड आनी एक चान्स दिवंक जाय की बाबा हें तरी आसतना तूं जर करना ताका तुवें दुसरे कितें ऑप्शन्स केल्ले आसा तें आसा. आयज वचून पासून आमी खंयच्याच तातूंत भितर इतले तरी लेवलाचेर पावूना म्हणून हांगाच कित्याक गाळी मारपाक जाय हांगाच कित्याक ब्लेम करपाक जाय. आमी काँग्रेसीचे अनेक वर्सां पासून खंय तरी सरकारी जमनीचेर अतिक्रमण करून राविल्लीं घरां आसात. पण ते कोण गरीब लोक कोण भायले आसतले कोण हांगसरले कोण आसतले पण त्या वेळाचेर ते जाल्ले आसा ते इमिजिएटली काडून तांकां भायर उडप अशेंच घडलें ना. तांचे खातीर कितें तरी तांणी पयशे दिवन तांकां एक कितें तरी वेगळो मार्ग करून तांचे कितें तरी लोन अमाउंट करप कितें तरी घर बांदणी हावजींग बोर्ड टायप अशें कितें तरी करून तांकां थंयच्यान काडून तांचेच कडल्यान पयशे घेवन वेवस्थीत ती एक पॅकेज तयार करपाक जाय. आयच्या कडेन तुका घर ना म्हणटा म्हणून तूं वता आनी थंय झोपडी बांदतानी रावता. शेवटी ते कोण तर म्हणजे जाय तेन्ना तुमचो मनीसपणाचो विशय जाता. भायरच्यान जर ताका काडलो रस्त्यार जर उडयलो जाल्यार सरकाराक मनीसपण ना. ताजी घरची बायलां ताजे घरची भुरगीं हांकां काडल्यान रस्त्यार उडयलो. सरकारान तांचें काम करपाक जाय हें एक पालुपद. समजा जर ते काडूना सरकारान इलिगल वाडयलां तांकां पळय तशेंच करून हे चरते सगळे मोठे मोठे जायत आसा ते दुसरे पालुपद. शेवटी सरकार म्हणजे कोण सरकार म्हणजे लोक आणि कायद्यान व्यवस्थित चलता ते सरकार. एक गजाल आसा त्यो प्रक्रिया आतां हळू हळू जावपाक लागल्या. आमची सरकाराक जाल्यार 10 वर्सां 10 वर्सां जादूच्या काणयेन भितर सगळें जावंक शकता. म्हाका कळत ना एक साधारण एक मनीस सादें घर बांदतलो जाल्यार ताका 3-4 वर्सां लागतात म्हणजे तो प्रामाणीक प्लॉट घेवन आनी सो अनेक गजाली आसा. इलिगॅलिटी बंद जावपाक जाय. अनेक गजाली रेव्हेन्यू आसा तोय येवपाक जाय. कोणें म्हटलें की रेव्हेन्यू हें नाका म्हणून येवचो न्ही म्हणून येवंक जाय बरी गजाल केली ती. पण ताका एक कायद्याच्या चौकटीन व्यवस्थित बसून काम करपाक जाय हें सरकाराचेच हे आसा ते सरकार. काशीनाथ शेट्टेचो आनीक मुरगांव देखून एक इश्यू जाल्लो
ज्या जाग्यार त्यांनी एक्शन घेवपाक गेल्ल्यानी थंयचो थळावी आमदार न्ही की हय तो सिंगम Yeah. टाइप अमिताभ बच्चन टाइप होता, तुम्हारे खिसे से चावी निकाल कर मैं दरवाजा का ताला खोलूंगा. पण हय. तो वेळ आणि आताचो वेळ हातून भितर खूप एक असा की ताणे दिल्ले पर्याय ते सांगिल्ले पर्याय हम्म. आणि लोकां खातीर एक कोण तरी मुखार आयल्लो एक आमदार हाजे भितरलो ताळमेळ खंय तरी कमी पडलो हेच अशें दिसता. तो जावंक जाय आशिल्लो न्ही, तो हय. अचानक आयलो की काल वचून ते जावं ना न्ही. त्या दिसा त्या जाग्यार थंयचे थळावे आमदार देखून पावले आणि त्या जाग्यार ते काम त्यांच्यानी आडयले. आमदार शेवटी कसो असता, हय. आमदाराक भावना असतात न्ही. केन्ना केन्ना खूप आता एक आमी म्हणटात आमदारान थंड आसचें, तकलेर आयस घेवन रावचें, जिबेर साकर घेवन रावचें. सगळ्या मनशाक तशें जमता अशें ना. हे लिगली जावपाक शकताले न्ही. लिगली जावं राईट वे रायट वे म्हणल्यार ताका परत एकदा सांगलें न्ही हांवें, तू यू पुट इट ऑन द रायट हें. तू नोटीस प्लेस कर, तांकां चान्स कर. हांगा अशे अनेक गजाली आसा इलिगली हांगा गोंयांनीच अख्ख्या भारतान भितर. तांणी फक्त ते व्हरून कोर्टान घालप किंवा मामलेदारा कडेन व्हरून घालप, को ज्युडिशियल कोणा कडेन व्हरून बसप, हायकोर्टान वचप, मागीर सुप्रीम कोर्टान आनी फक्त बेनिफीट घेत रावप. तांच्यांनी अशेंय म्हटलें की आपुणूय एक गुंडा म्हणून, सो ही गुंडागिरी टाइप जाली. पळय ते म्हजें तरी मत, हांवें विचारलें आपूण हाडून रोखड्या कडेन चवकशी केली हय. त्या वेळाचेर की ते म्हणजे एक आता आमी म्हणटात पळय न्ही, ते म्हणूंक जायनाशिल्लें मान्य आसा. पण आमी केन्ना म्हणटा न्ही, आमी झगडटाना कितले फावटी म्हणटात तूं कोण व्हडलो, तुज्या व्हडलो हांव रे म्हणजे हांव व्हडलो ना. तूं स्वता व्हडलें समजनाका. तूं एक पळय लोक कशे घेता ताजेर आसा शेवटी. फाल्यां परत हांवें म्हज्या ह्या वाक्याक धरतले आनी परत हे करून रावतले दमनाकान अशें म्हटलां. वळटा काल अतिशी एक्स सीएम दिल्लीची हांगा येयल्ली. तांकां प्रश्न केले तेन्ना तेंच्यांनी सांगले की काँग्रेसी कडेन अलायन्स जावपाना, आप सोलो कंटेस्ट करतली. खंय ना खंय बीजेपीक हाचो एडवांटेज जावपाचो चान्स आसा अशें दिसता. आमी आप कितें करतले, काँग्रेस कितें करतले आनी ह्या हेजे गणिताचेर आमी पक्ष चलयत ना. आमी कितें करतले हाजेर तांकां जाय ते थरोवनी. आमी हे संघटनात्मक हाजेर भितर सगळ्यांक, सगळे समाजाक भितर घेवन, सगळे कार्यकर्त्यांक भितर घेवन, जुन्यांक भितर घेवन, नव्याक म्हळ्यार नवे येतात ते आनी आसा ते, जुने आसा ते आनी नवे, हांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन आमी फुडें वतले. आनी एकूण आमी 27 भारतीय जनता पार्टीचे पूर्ण बहुमतातले सरकार आमच्या विचारधारेचे, आमच्या संकल्पनेतले जे तकलेंतल्यान आसा, जे अंत्योदय जी संकल्पना जी आमी सकयल पर्यंत हें करता, ताज्या आदाराचेर आमी फुडें वचपाक. फातोर्डा मतदारसंघान तुमचे कितें प्लान्स आसा? कंटेस्ट करतले तुमी? 27 आमी 27 जेन्ना आमी म्हणटात तातूंत भितर 40 मतदारसंघातले गणितां दवरूनच आसा. आयज हांव पार्टीच्या प्रदेश अध्यक्ष आसतना म्हाका फातोर्डा एकच इम्पॉर्टंट आनी बाकीचे इम्पॉर्टंट ना अशें केन्ना जावंकूच शकना. तुमचे एम्बिशन्स फॉर युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी? अध्यक्ष जाले तेन्ना म्हाका कसलेंच एम्बिशन ना. म्हाका ज्या दिसा अध्यक्ष पदाचेर बशिल्लो आसा त्या दिसाचेर म्हजे फक्त ध्येय आसा, म्हजे फक्त मोख आसा, फोकस 27. ओके. आमी पळयता की फाटल्या 2-3 इलेक्शनान भाजपाक 33% इतलोच वोट पडटा. खंय ना खंय रिस्क फॅक्टर आसपाक शकता. सो हाका वाडोवपाक कितें प्रयत्न आसतले? म्हणून ते सांगले न्ही, जुन्यांक एक ती ताकद आशिल्ली न्ही. तो मनीस भायर सरतालो आनी 10 घरां मुखार वतालो. ते 10 घरांतल्या लोकांक सांगतालो पळय हें आमी केलां, तें केलां, तें केलां, तें केलां, तें केलां. आनी तो सांगतालो आनी त्या लोकांक हाडटालो. म्हणून ती पर्संटेज हळू वाडत गेली. आता नवीन काही आयिल्ल्या कारणान काही कार्यकर्ते जुने आपल्याक काम ना म्हणना, म्हणजे पक्षाचे रागार ना, तो आपल्या पक्षाक मत मारून वता. हळूहळू सांगला हांवें. पण ताका जर समजा मातसो परत एकदा जर ताच्या भितर जर ती चेतना हाडली आनी ताका जर भायर काडलो जाल्यार डेफिनेटली आमी 33 वयल्यान आमी 50% पावपाक शकता. आनी हे निकाल आमकां जावपाक जाय हेच आमचें ध्येय आसा. म्हणजे कालच्या इलेक्शनाक म्हणजे गुजराताक कितले वर्सां तुमी पळयले, आता सरकार आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सामने परच्या इलेक्शनाक एक संघटनात्मक जी बांदणी आशिल्ली 50% आमी 50% क्रॉस केले न्ही. सो तोच तो रायज न्ही. येस, थँक्यू सो मच. कितें मेसेज आसा और कितें म्हणणें आसा तुमचो गोलचा बद्दल? ह्या निमतान हांव गोंयचे जनते कडेन इतलेंच अपील करपाक सोदता, आव्हान करपाक सोदता की भारतीय जनता पार्टीच्या आमचे माननीय नरेंद्र मोदीजीचेर विश्वास दवरात. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचे एक
ध्येय अशें दवरिल्लो आनी भारताक येणाऱ्या सालां भितर आमी एक विश्वगुरू म्हळ्यार वी आर द लिडर्स हे करपाचे ध्येय बाळगिल्ले एका मनशाचे स्वप्न पूर्ण करपाक सगळ्यो स्टेटी जशे कार्यरत आसा तशें गोंय बीन आसा आनी त्या हातून बीन गोंयचे ह्या सत्तेचे हातून हे घेवन आमकां इतली फाटली तांच्यांनी पॅकेज दिल्ली आसा किंवा अनेक डेव्हलपमेंटल वर्क जायत आसा ते जर फुडें जर व्हरपाक जाय जाल्यार तुमचो सपोर्ट आसचो आनी 27 आमकां 27 करपाक तुमी फुडें सरतले आपण जावन तुमी कार्यकर्ते जातले कार्यकर्तो म्हणजे कितें जालो की तो प्रदेश अध्यक्षच जावचो न्ही म्हाका सगळ्यात पयलीं हांव गोंयचे जनतेचे आभार मानता कार्यकर्त्यांचे तर हांव मना पासून उपकारी आसा कारण पयल्या दिसा पासून लोकांची भावना आसा फोन करता आनी म्हणपाक लागले की दामू नायक अध्यक्ष जावना आपूण अध्यक्ष जाला म्हणजे ह्या प्रत्येक ज्या ज्या कार्यकर्त्याक स्वताक जो अध्यक्ष म्हणटा ताणें आपले त्या भुमिकेनूच रावून ह्या गोंयच्या हातून सगळ्यो जिल्हा पंचायत आसत म्युनिसिपालिटी आसत किंवा येणारी निवडणूक आसा हे पूर्ण बहुमतान हाडची आनी गोंयचें कल्याण जावं गोंयकारपण टिकून उरपाक जाय आनी तातूंत भितर गोवा हो सगळ्या भारतान भितर नंबर 1 जावचो इतलें जावन थँक्यू सो मच वेळ काढून आमच्याकडे तुम्ही उलोवप केल्ले तर आमच्या वांगडा आयज आशिल्ले भाजपाचे स्टेट प्रेसिडेंट श्री दामोदर नायक थँक्यू. Advertise with Goan Narrative today.